नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें स्वागत। इश्टानो, गोंयांक टायगर रिझर्व जाय काय नाका? खुबशे जाणांक टायगर रिझर्व जाय। ताची कारणां वेगवेगळीं आसा। कांय जाणांक टायगर रिझर्व नाका, ताची कारणां ते वेगळीं दितात। काल CEC म्हणजे सेंट्रल एम्पावरमेंट कमिटी किंवा सेंट्रल एनवायरमेंट कमिटी ताचे 2 सदस्य गोंयांत आयिल्ले। गोंयकारांची मतां, गोंय सरकाराची मतां, पर्यावरणवादी हांची मतां जाणून घेवपा खातीर खुबशे जाणांनी वचून थंय तांकां मेळून आपलें रिप्रेजेंटेशन दिलें, आपली भुमिका, आपली मतां मांडली। ही मतां मांडप्या मदीं राज्य सरकार आशिल्लो, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट। विश्वजीत राणे सांगता की आपूण मंत्री म्हणून वचून आशिल्लो, आपूण आमदार म्हणून गेल्लो वाळपयचो। मागीर देविया राणे ही आमदार आनी लोकप्रतिनिधी म्हणून थंय उपस्थित आशिल्ली। सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणल्यार डॉक्टर क्लॉड आल्वारीस जाणें हें पिटिशन घाल्लें, जाणी पर्यावरण प्रेमीक रिप्रेजेंट केला, ते आशिल्ले। आनी सद्या जे सुप्रीम कोर्टांत गोंयच्या टायगर रिझर्व जाय म्हणून जी भुमिका मांडटा ते, आनी तांचे वांगडा आशिल्ले राजेंद्र केरकर, जे राज्यांतले एक नामनेचे पर्यावरण प्रेमी म्हणून तांकां लोक वळखता। जेन्ना हे सगळे लोक मेळ्ळे, तांणी आपली भुमिका सांगली कित्याक टायगर रिझर्व गोंयांक गरजेचें आसा, तेन्ना देविया राणेन भायर येवन जेन्ना सांगलें की लाखांनी लोक विस्थापीत जातले, लाखांनी गांव आपले अस्तित्व वागडायतले, लोकांक गांव सोडून वचचें पडटलें, लोकांक तो परिसर सोडून वचचें पडटलें, आनी ही संख्या मोठी आसा। तातूंतल्यान कारखाने वतले, कांय आस्थापनां वतलीं, तातूंतल्यान खुबशे लोकांक आपले आपले धंदे कामधंदे बंद करचे पडटले, अशें खुबशे तांणी कॅमेरा मुखार सांगलां। प्रत्यक्षांत जो एकूण टायगर रिझर्व आनी त्या निमतान जो एक मॅनेजमेंट प्लॅन आसा, तातूंत ह्यो गोश्टी म्हणजे विस्थापीत सगळें करपाची गजालीच ना। क्लॉड आल्वारीस हांच्या म्हणण्या प्रमाण लाखांनी विखांनी कांय ना। आमी वीथ स्टॅटिस्टीक आनी जे शास्त्रीय दृश्ट्या जे ताजी सर्वे जाल्या ते नुसार, आनी तो सर्वे गोंयच्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटानूच केल्लो, तोच सर्वेचो आमी रेफरन्स दिवन आमी सगळी भुमिका मांडल्या। फक्त 1264 फॅमिली ह्यो त्या रिझर्व फॉरेस्टाच्या एरियेन येता, आनी त्यो सुद्दां तातूंतय कोर झोनांत फक्त सादारण 150 फॅमिली त्या कोर झोनांत येता। आतां जांचें पुनर्वसन करचें पडटलें तें ह्या फॅमिलीचें करचें पडटलें। जशें मोलें, नंदरण हांगा एका काळार एक पुनर्वसन जालें, तो गांव थंयच्यान काडिल्लो। कित्या खातीर तर महावीर अभयारण्य थंय येवपाचें आशिल्लें आनी राष्ट्रीय आमचे अभयारण्य म्हणजे नॅशनल पार्क ते येवपाचें आशिल्लें। ताका लागून नंदरण गांव थंयच्यान उठयलो, कांय कुटुंबां कांय घरां थंयच्यान काडलीं आनी ती मोल्यां परत हाडून थंय तांकां पुनर्वसीत केलें। पूण हांगा परिस्थिती तशी ना। हांगा परिस्थिती जी लाखांनी लोक विस्थापीत जातले, काम धंदे लोकांचे वतले, लोकांचो रोजगार वतलो, लोकांची शेतां भातां वतलीं, हो जो दावो आसा एज ए पत्रकार म्हणून किंवा एज ए सिटीजन म्हणून आमकांय हो दावो तितलो खरो दिसना। टायगर रिझर्व जाय काय टायगर रिझर्व नाका हो भाग वेगळो, शेवटाक सुप्रीम कोर्ट ताचेर डिसिजन दितले। पण खोतीगांवचो जर तुमी सगळ्यांनी एक उदाहरण म्हणून जर त्या गजाली कडेन पळयलें जाल्यार खोतीगांव अभयारण्य आयल्या उपरांत तशें विस्थापीत कोण जावना। अभयारण्यांतच आयज थंय लोक रावता, खास करून एसटी समाज मोठ्या प्रमाणांत थंय रावता। आनी इश्टानो, सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल अशी की ह्या अभयारण्याक लागूनच एसटी समाजाक मोठें सुरक्षा कवच प्राप्त जालां। आज थंय कोण जमनी तांच्यो विकत घेवपाक शकना, जमनी कोण लुबाडपाक शकना, एसटी समाजाक, आदिवासी समाजाक थंयच्यान कोण काडपाक शकना, तांकां थंयच्यान धांवडावपाक शकना, आनी थंय मोठे मोठे प्रकल्पय आज थंय येवपाक शकना। ताका लागून एक सुरक्षीत वातावरणांत थंयचो आदिवासी समाज जगता। दुसरें जर उदाहरण जर घेतलें जाल्यार नेत्रावळी, कालें हे सायडीन कुळें, मागीर मोलें आनी फुडें तांबडी सुर्ल
आनी वाळपय मेरेनचो जो एक पट्टो आसा सह्याद्रीच्या पायथ्याक, हे जर पट्ट्या कडेन पळयलें जायत जाल्यार गोंयांत अर्बनायजेशनच्या तडाख्यांतल्यान आनी हे जे मोठे शार्क जे जमनी विकत घेता त्या सगळ्या हातूंतल्यान जर वाचला खंयचो जर बेल्ट आसत थोड्या काही प्रमाणात तर तो बेल्ट वाचला. म्हणजे सादारण वाळपयच्यान मोल्या वता आसतना आनी मोलेच्यान कुळ्या वता आसतना हो जो दाव्या सायडीक रस्त्याचो जो सगळो परिसर आसा हो रिजर्व फॉरेस्ट आयदर नाजाल्यार माधय अभयारण्य नाजाल्यार महावीर अभयारण्य नाजाल्यार नॅशनल पार्क मोलेंचें किंवा फुडें नेत्रावळी मेरेन हे सगळे हो सुरक्षीत भाग आसा तो टिकून उरला. फक्त कारण कितें तर तो रिजर्व हातूंत येता. आयदर तो अभयारण्यांनी तो सुरक्षीत केला, तो फॉरेस्टान सुरक्षीत केला किंवा तो रिजर्व फॉरेस्टान सुरक्षीत केला. हें लोकांनी पयलीं समजून घेवपाक जाय. फाल्यां टायगर रिजर्व समजा आयलें जाल्यार विस्थापीत हे कांयच थोडेच लोक जातले आनी तांकां थंय रावूनच ते आपले सगळे म्हणजे तांचे जे फुडले जिवनमान आसा ते सुरळीत फुडें वतले. तांकां थंयच्यान काडपाचो प्रश्न येवचो ना. दुसरी गजाल, जे लोक हे बेल्टान रावता, आतां हांवें जें नांव घेतलां वाळपयच्यान फुडें मेरेन किंवा वाळपयचे ते सायडीन सुद्दां जे लोक रावता, फॉरेस्टाचे लोक ह्या लोकांक खंयच्या तरेन त्रास दिता तर थंय लोकांनी एकदां सांगचें. म्हणजे जे लोक आसा शाणे जे विचार करता त्या लोकांक खबर आसतली की फॉरेस्ट हे थंय जाचक पद्दतीन कोणाच कडेन वागना. फॉरेस्टाचें एकूण वर्तन जें आसा हें विश्वजीत राणेय मान्य करतले की ते लोकांचेर केन्नाच अन्याय करना आनी ते अन्याय करता अशें चित्र खंयच दिश्टी पडना. फाल्यां जर रिजर्व फॉरेस्ट जालें तर रिजर्व फॉरेस्टाचे फायदे अशे की रिजर्व फॉरेस्ट हें कागदाचेर आसतलें, थोडी रिस्ट्रिक्शनां आसतली. ती रिस्ट्रिक्शनां ही जीवन वाचोवपा खातीर, ते मागीर जीवन श्वापदांचें, पशूंचें, पक्ष्यांचें हांचे वाचोवपा खातीर, वन्य जिवांचें वाचोवपा खातीर आनी मनशांकय कशी सुरक्षा प्रदान करप त्या सगळ्या हातून टायगर रिजर्वांत ताचे एक सादारण एक हें ठरतलो, एक पद्दत ठरतली आनी त्या अनुसारच एक नियम आसतले त्या खातीर आनी त्या अनुसार लोक थंय फुडलें जीवन जगतले. टायगर रिजर्व जालें म्हणून कोण विस्थापीत जावचे ना, लाखांनी तर जावचें ना. सकाळीं हांव आयकतालों आमदार रिएक्ट जाता आसतना की पिसुल्ल्या मेरेन सुद्दां सगळे थंय मेरेन सुद्दां लोकांक उठचे पडटले. हे अशी परिस्थिती ना. टायगर रिजर्व हे टायगर जे वाघांक एक सुरक्षा मेळची म्हणून थोडेशे जे कांय उपाय योजना आसा. इश्टानो, गोंयांत वाघ ना, ते वाघ गोंयचे न्ही म्हणून जो दावो जाता हो दावो तसो सारको ना. गोंयांत वाघ हे कर्नाटकांतल्यान येता, सकयल देंवता आनी परत ते कर्नाटकांत वता. ते हे न्ही म्हणजे आमी तांकां हे म्हणून येता दुसऱ्या राज्यांतले परराज्यांतल्यान येता अशें आमी तांकां म्हणटा. ते परराज्यांतले बी तशें ना. तांचो एक कॉरिडॉर आसा. म्हणजे हांगा सकयल म्हादय, ताच्या वयर भीमगड, कृष्णापूर, फुडें दांडेली आनी ताच्या फुडें कर्नाटकांतली मोठी जंगलां, असो सगळो कॉरिडॉर. आनी हे सायडीन दूदसागर, ते सायडीन नेत्रावळी, हो अख्खो दोंगर, अख्खी दोंगराची रांग म्हणजेच वाघांचो कॉरिडॉर. आतां थंय काय टायगर रिजर्व डिक्लेअर करपाची गरज ना, कारण थंय दाट हातून लोकवस्ती ना. लोकवस्ती आसा थंय तो अशा खातीर करचो पडटा की वाघांचे ह्या पयलीं एकदां 99त एक वाघ कोणी तरी मारलो. ते प्रकरण ताजें आसतनाच 2019 परत 4 वाघ मृतावस्थेंत सापडले. आतां अशी जेन्ना परिस्थिती आसा, वाघ वर्सीस मनीस असो हो संघर्श टाळपा खातीर कांय गोश्टी करपाची गरज आसा. लोक एक गजाल विसरता की ह्या वन्यजिवांक सुरक्षा दिता आसतना मनीस आपलें जीवन, आपली जागा जमीन, आपले दोंगर, आपलो निसर्ग सुरक्षीत करता हें लोक विचारच करना. रिजर्व फॉरेस्ट आसा म्हणून त्या भागांनी अर्बनायजेशन जायना. लोक थंय येवन जमनी विकत घेवन थंय ज्या पद्दतीन सगळे
गोंय आतां सध्या ज्या परिस्थितींतल्यान वता ती परिस्थिती त्या बेल्टान ना हाजें एक कारण उजो जशें हांवें सांगलां की थंय रिजर्व फॉरेस्ट आसा किंवा अभयारण्य आसा ताका लागून तें उरलां. बोंडलाचो परिसर हो असोच टिकून रावला थोडोसो, तो फक्त बोंडला अभयारण्याक लागून. हो विचार सगळ्यांनी करपाक जाय. खंय तरी आंब्याची साल जांब्याक लावन कांयच शेवटाक तातूंतल्यान सत्य हें जायना, सिद्ध जायना. ती आंब्याची ती आंब्याकच लागपाक जाय आनी जांब्याची ती जांब्याकच लागपाक जाय. सांगपाचो हेतू असो की अभयारण्य जेन्ना आमी म्हणटा, खास करून म्हादय अभयारण्य जेन्ना तें नोटिफाय जालें तेन्ना खुबश्या लोकांनी ताका विरोध केल्लो. पूण एक गजाल खरी की म्हादय अभयारण्याक लागून तो संपूर्ण परिसर हो इकोलॉजिकल सेन्सिटीव उरलो, फ्रेजायल उरलो, बरो उरलो, सुरक्षीत उरलो. आनी फाल्यां जर टायगर रिजर्व जालें जाल्यार आज जो म्हादयचो इश्यू चल्ला, जो आमची केस सुप्रीम कोर्टान आसा, कर्नाटक आमच्या हाचेर बसला, माथ्यार बसला. कर्नाटक उदक म्हादयचें ते सायडीन व्हरपाक पेटलां. मागीर कर्नाटकान सगळे प्रयत्न करून जाले आतां मेरेन. गोंयची बाजू ही सगळ्या फोरमाचेर, सगळ्या प्लॅटफॉर्माचेर वीक आसा. इतले आमी आदोगाद काडले. आमी आतां मेरेन 100 कोटी रुपया कमीच कमी आमी म्हादयच्या खटल्याचेर म्हणजे म्हादयच्या केसीचेर आमी गोंयान वगडायल्या. अजून आमचे कडेन सारको डेटा ना, आमचे कडेन कितेंच ना. आमची बाजू ही तशी कमकुवत आसा आनी आमी आंकड्यांनी कांय गोश्टी आजूय सिद्ध करपाक पाविल्ले ना. ह्या परिस्थितीन टायगर रिजर्व जर डिक्लेअर जाता जाल्यार आमची म्हादय सुरक्षीत जातली. कर्नाटकाक कांय करपाक मेळचें ना. कारण टायगर रिजर्वाचे जे नियम आसा, टायगर रिजर्वा खातीर जे कांय हे तयार करचे पडटा नियमावली, त्यो इतल्यो कडक आसता की कर्नाटक सरकाराक उदक तर डायवर्ट करपाक मेळचेंच ना. आनी कांय ज्यो गजाली तांचे सदांच एक ती थंय हें करता, मुजोरी करता, ताजेरय नियंत्रण येतलें. पूण हें लोकांनी समजून घेवचें पडटलें. राजकारण गोंयांत सगळ्याच गजाली वयल्यान जाता. राजकारण हें फायद्या खातीरय जाता, राजकारण हें दुसऱ्याकय खंय तरी हें करपा खातीर, आडावपा खातीर, ताका एक ब्लॉक घालपा खातीरय राजकारण जाता. पूण राजकारण समजा जर गोंया खातीर जाता, गोंयच्या भल्या खातीर जाता जाल्यार तें बरें राजकारण. म्हणून टायगर रिजर्व ही खुबशे जाण सांगता, जाणी अभ्यास केला ते सांगता की टायगर रिजर्व हें गोंया खातीर वरदान ठरपाक शकता, प्रोवायडेड लोकांची सरकारान योग्य प्रकारे काळजी घेवची पडटली. लोकांक समजावन सांगचें पडटलें की बाबा हे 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 फायदे आनी आमी हे ह्यो गजाली आमी काळजी घेतले, हे ह्या पद्दतीन तुमकां सुरक्षा आमी दितले, हे ह्या पद्दतीन तुमच्या जिवनांत कसलेच संकट आनी एक त्रास येवचे ना, तुमचे छळ जातलो, तुमकां खंय तरी कश्ट जातले अशें कितेंच फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडल्यान जावचें ना. हें सगळें पटोवन लोकांक सांगचें पडटलें. लोकांक दोश दिवन कांय उपयोग ना. लोकांक जेन्ना वस्तुस्थिती खबर नासता तेन्ना लोक भितरता आनी लोक विरोध करपाक उबे रावता. लोकांक सांगचें पडटलें. सरकारान पयली भुमिका आपली क्लियर दवरची पडटली. सरकाराची भुमिकाच टायगर रिजर्वाक विरोध करपाची आसा. सो सरकार लोकांक कितलें पटोवन सांगतलें ह्या विशीं लोकांच्या मनांत, पर्यावरण प्रेमीच्या मनांत आनी वन्यजीव रक्षकांच्या मनांत दुबाव आसा. सरकाराचो हेतू शुद्ध ना अशें लोकांक दिसता. आनी जर परिस्थिती अशीच गेली जाल्यार फाल्यां सुप्रीम कोर्टान सरकाराक सिद्ध करचें पडटलें टायगर रिजर्व गोंया खातीर वायट कशें आनी तें कितले मेरेन तांकां शक्य जातलें. कारण पर्यावरण प्रेमी सगळे डेटा आनी सगळी वस्तुस्थिती आनी सगळे अभ्यास घेवन बशिल्ले आसा. ते कोर्टांत सरकाराच्या विरोधांत उबे रावतलेच. आमी हांगा थांबता. जर आमी सांगता तें तुमकां योग्य दिसता, पडटा जाल्यार आमचो हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी चॅनल सबस्क्रायब करा. धन्यवाद.